Welcome back to Ingwa News. An Indian spectacle cobra was rescued from Sukur in Porvorim, with rescue team safely capturing the reptile. No injuries were reported during the operation. अण्णाने एका फोन केलो आणि त्याने म्हाका सांगलें की त्यांच्या भयणीच्या घरा कडेन एक कसलो तरी सोरोप आयला आणि तो हिसिंग सावंड करता, फोसा मारता, पूण तो दिसून येयना. ताका ते माजरान खूब तरी ते इरिटेट केल्लेले आहा खंय आनी कसलो सोरोप तो तांकां खबर ना. सो हांवें टायम वेस्ट करूं ना, हांव सरळ पावलो सुकूर. हिसिंग म्हणटकीर इट कॅन बी अ कोब्रा ऑर आमचो वायपरूय जावं शकता, कित्याक बाकीचे हेर जे सोरोप आसा ते सुद्दां हिसिंग करता, पूण पॉवरफूल हिसिंग म्हणटा ती आमची वायपर आनी कोब्राची आसा. सो हांवें टायम वेस्ट करनासतना हांव सरळ पावलो सुकूर आनी थंय वचून पळयलें. थंय म्हाकाय दिसून येवंक ना. पयलीं म्हणटा तें हांवें शू रॅक जे आसले तेंचेर खूब शुजां आशिल्लीं. हिसिंग सावंड येतालो पूण खंय कोण तो कळनाशिल्लो. सो त्या खातीर हांवें शूज काडले आनी शूज काडटाच झप्प करून तेणें आपलें रूप दाखयलें. थंय आशिल्लो इंडियन स्पॅक्टिकल कोब्रा, जेका आमी नाग म्हणटा, कांय जाण ताका घेवहण सुद्दां म्हणटा. खबर आसा तुमकां, इंडियन स्पॅक्टिकल कोब्रा हो एक विशारी सोरोप, टॉप 4 विशारी सोरोपा भितर येवपी हो एक. सो हेजे वेनम जे आसा हे एक न्युरोटॉक्सीक वेनम. सपोज हे मनशाक सपोज हो चावलो, इट कॅन कॉज अ कार्डियक एरेस्ट, मनीस मरो सुद्दां शकता. सो हांवें टायम वेस्ट करूंक ना, बेगीन फटाफट म्हाजें स्नेक बॅग लावन घेतलें आनी जाता तितले बेगीन हांवें ताका म्हाज्या हूक स्टिकान हाताळ्ळो. आनी तो बरोच एग्रेसीव आशिल्ल्या कारणान तो परत परत म्हाका हूड काडून दाखोवंक लागलो. बॅगान वचपाक मातशे त्रास केले तेणें म्हाका, पूण बाकीचे तेणें जेन्ना एकदां एंटर केलो की तेणें सरळ आपलें तोंड भितर घातलें आनी सरळ तो बॅगान गेलो. हांवें टायम वेस्ट करूंक ना. तो एग्रेसीव आशिल्ल्या कारणान ताका बेगीनचे बेगीन हांवें ते स्नेक बॅगान टायअप केलो आनी हांव सरलो ताका रिलीज करपा खातीर तेज्या पर्यावरणान, तेज्या निसर्गान. जेन्ना हांवें तेजें बॅग ओपन केलें म्हाजें, तेणें सरळ फाटीना फुडें पळयता सरळ धांव घेतली आपल्या निसर्गान वचपा खातीर. जर तुमकां म्हजो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करात, कमेंट करात, शेअर करपाक विसरनाकात. आनी जर तुमकां कसली डिफिकल्टीज आहा, कितें आसा जाल्यार प्लीज बिंदास म्हाका कमेंट करात आनी विचारात. तुमचे सगळे आन्सर दिवपाक हांव तयार आसा. देव बरें करूं.